बंद म्हणून आम्ही प्रेस करपाक गेल्ले या मंडे बंद आसले आम्ही सॅटर्डे आम्ही जॉईंट प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले आमकां खबरूय नासलें की ह्या वेंडर्सांनी काडल्या म्हणून ते वेंडर्स मागीर हांगा आयले आनी आमकां म्हणाले की आमकां अशें काडल्या म्हणून तेन्ना आमी तांकां विचारलें की तुमी केन्नाच्यान बसता सगळ्यांनी सांगलें 27 जाण बसता म्हणून हे कित्याक हांव सांगता कारण त्या दिसा जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन सगळ्या जाणांक तेंच्यांनी आपयले पळय त्या दिसा आमी वचूं ना कित्याक आमकां आपोवंक ना तेंच्या भितून राजकारण नाका तेंचें सॉल्व जावचें म्हणून एक तरी तांकां गाळी घातलेली आनी काल म्हाका दिसता थोड्यांनी पत्रकारान तो व्हिडिओ काडला राजू आमचो कुसडकर ताकाय गाळी घातल्या तोय कंप्लेंट दिवपाची आहा आपले कळ्ळें तुका कारण हांगा बाजारांत तुमचे जे म्युन्सिपाल्टींची फाटल्या दिसांनी हे मॉलेस्टेशन आनी स्कॅम जाल्लो खबर आसतलो तुमकां कळ्ळें थोडे कावन्सिलर इनवॉल्व आसलेले आनी सेम भाशा हे आतां वर्कर्स करतात हांगा कळ्ळें आतां ही भाशा कित्याक ही भाशा म्युन्सिपाल्टीन तशीच चलता कळ्ळें आनी त्या खातीर आमी तेंच्यांनी सांगलें आमकां कंप्लेंट दिवपाक जाय म्हणून आनी त्या कंप्लेंट दिवन आयले पण उलटो हो जो बाजाराचो चेअरमॅन आसा पळय राहुल कळ्ळें तेणी सांगलां की आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले अशें जाल्यार कारवाई काय जावना कळ्ळें कोणाक बाबा गाळी घातली ताका हाडून विचारूंक ना आनी उलट तेंच्यांनी कितें केलें की ही जी थोडी बायलां बसतात तेणी आपले खंय तरी महिलांनी जाणांक इनवॉल्व केले आनी त्या दिसा 4 जाणांक हाडून बसयले थंयसर जशें म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनाच्या चीफ मिनिस्टरान तशें 4 जाणां व्हरोन बसयले पळय थंयसर व्हरोन आनी फुटाफूट घातली तशें हेंची फुटाफूट घातली आनी सांगलें कितें 7 जाणूच बसता 6 जाणूच बसता म्हाका सांग तुमी जर हो नो झोन वेंडर्स म्हणून केल्यात जाल्यार नो झोन वेंडर्स केन्ना करता की थंयसर जागा क्लीन जावपाक जाय सगळें जावपाक जाय आतां म्हाका दिसता पयर हो बाकीच्यांनी पत्रकारांनी दाखयला म्हणून तेजें झाड काडलां कळ्ळें पावस इतलो पडटा म्हटल्यार आमचे शकुंतलाचें तें उदक थंयसर मडकेंतले भायरूच सरना कितलीं वर्सां जालीं कळ्ळें हो ब्युटिफिकेशन केलां काय कितें आतां ह्या कावन्सिलरांक आनी जे बिल्डरान हांकां दुबय वयपाक पयशे दिल्या पळय ते हांव बिल्डराक मागता की असली खंय तरी तुमी सोय बरी ब्युटिफिकेशन कचरो उखलपाचें करा न्हू हांकां हे माजलेल्यांक कावन्सिलरांक दुबय आनी फाल्यां अमेरिकेक व्हरतलो तो कित्याक तेंचे प्रोजेक्ट पास जाता न्हू हो दुबयचो विशय आमी हे करून दिता ना हांवें पयरूच सांगला हो जो आमदार हांगा म्हापशाचो आहा पळय इनकॉम्पिटंट आहा कळ्ळें ताका कांय पडलेलें ना तो बसता थंयसर विशय जालो उपरांत थंय येता आनी सीएमाक हे घालता तूं कित्याक सीएमाचे बारीक बारीक गजाली सीएम म्हाका दिसता सीएमानूच फुडें हांगा तरी म्हाका दिसता निवडणूक लडयल्ली बरी दिसता हांगा कळ्ळें अशें म्हाका दिसता कारण चीफ मिनिस्टर आमदाराची कामां करता कळ्ळें म्युन्सिपाल्टीची कामां चीफ मिनिस्टराकूच वयचें पडटा सो एक म्हाका दिसता इतले पोर्टफोलियो चीफ मिनिस्टरान घेवन बसला पळय तो एक म्हापशाचो पोर्टफोलियो घेवन बस तूं कारण हेच्या पयलीं आमी पळयला की पयलींचो आमदार आमचो स्वर्गीय फ्रांसीस डिसोजा हेच्या कडेन खूब पोर्टफोलियो आसले आनी तेन्ना हांगा कांय जावंक ना म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरूच हांगा जाय पडटलो आमचो पर्रीकरूय हांगा म्हापशाचो चीफ मिनिस्टर आसलो पण हांव म्हापशाचें कांय करूंक ना पण हेचें दुख्ख दिसता कित्याक ह्या वोटर्सांचें कळ्ळें जे वोट तांकां मारतात आनी मागीर ते जाब विसरिनात आनी अशी फुटाफूट जाता आतां म्हाका सांगा त्या दिसा तेंच्यांनी हो आमचो चेअरमॅन राहुलान सांगलें की घाण जाता आनी कितें जाता अशें खूब जाता आतां तुमी पयलें आसतलें हे आतां क्लीन करपाक लागल्यात कळ्ळें ते पयर काडला तेन्ना हे आतां क्लीन करपाक लागले ते इतले दीस न्हिदलेले ते कळ्ळें आनी तुमकां खबर आहा की हे 5 हेचे टर्माचे जो म्युन्सिपाल्टीचो 5 वर्साच्या टर्माचे 3-4 हे मार्केट एसोसिएशनाचे चेअरमॅन केले म्हणजे कितें तूं खाल्ले उपरांत हांव खाता हांव खाल्ले उपरांत तूं मला एका हे 4 जाण हे जाले कित्याक हे 4 जेन्ना इनकॉम्पिटंट कावन्सिलर जातात म्हणजे इनचार्ज ऑफ म्युन्सिपाल्टी करता पळय कावन्सिलर एक घालता पळय तो चेंजीस कित्याक करपाक जाय तुमकां करता जाल्यार 2 भाशेन चेंजीस करपाक 3-4 फाटी येता म्हणजे तुवें खाल्ले उपरांत म्हाका इल्लें खावपाक दी हांवें खाल्ले उपरांत तुका दी आतां मलाई खावपाक साईनाथ राहुळाक येयला तेणी हांगा येवपाची भाशणां ती बीजेपीची आनी उलोवपाची न्हू तुजो ठोस तुका जर हे आहा म्हापशाकाराचे जाल्यार तुवें तेंचे सॉल्व करपाक जाय कारण तांकां तुमी सोपो घेतलो तांकां तुमी बस म्हणून सांगले तेंच्यांनी सामान हाडलें थंयसर तुमी इन्व्हेस्टिगेशन केल्यात की सोपो तो घेता तो 50 रुपयाची 20 रुपया सोपो काय 10 रुपया सोपो तेचे 50 रुपया 100 रुपया घेतात तेजे तुमी इन्व्हेस्टिगेशन केल्यात थंयसर ते विचारल्यात तुमी ती जबाबदारी तेंची ते थंयसर बसतात तेंच्या कडेन कितें मलाई पावता आनी मागीर
हांगा म्हणटा ती बायलां 7 जाण हाडली, 8 जाण हाडली, 9 जाण हाडली. अरे 9 जाण, 7 जाण, 15 जाण कितें आसा ती? गोंयची बायलां तेंच्यांनी लोकल फूड विकता, तांकां थंय खंय तरी जागो करून दिवचो, एडिशनल येयली. कारण तुमी अशें आमी फाटल्या दिसांनी पळयलां की फाटल्या जे कावन्सिलर 2020च्या उपरांत आमी पळयलां की जे वेंडर्स भाजी एसोसिएशनाचे मार्केट घातल्या पळय, वेंडर्स म्हणजे कितें, फाल्यां थंयसर त्या भाजी मार्केटान कोणीय वचून भाजी विकू शकता आनी त्याच्या उपरांत तेणी सामान काडूंक जाय. पण तेंच्यांनी कितें केलें, तेंच्यांनी आउटसायडरांक सगळ्यांक हे जागे 5-5, 10-10 लाख रुपयांक विकल्या थंयसर. ते आतां सामान घालून थंय बसतात, दुसऱ्यांक चान्स मेळना. ही लोकल बायलां ती हांगाच बसतली न्हू, तर ती खंय वयतली? तुमी थंयसर स्पेस करून दिया तेंकां, कळ्ळें? मागीर ते लोकल विकतले ते हांगा बसतले, कारण तेंचोय रायट थंय जाता त्या मार्केटान. पण त्या मार्केटान व्हडलो स्कॅम जाला. तशेंच तेंच्यांनी कितें केलां, ह्या बायलां कडल्यान म्हाका दिसता आयकूंक येयलां की कावन्सिलर खंयचे तरी पयशे मागपाक गेले, कळ्ळें? तुमकां हांगा बसूंक जाय जाल्यार 50,000 दी, 100, 1 लाख रुपया दी. आनी थोड्यांनी म्हाका दिसता 10-15 हजार दिले अशें आयकूंक येता. हो म्हाजो आरोप आहा तेंच्यांनी प्रूव करपाचो. आनी तेंच्यांनी थोड्यांनी दिला आनी थोड्यांनी दिवंक ना म्हणून तांकां सगळ्यांकूच काडला, कळ्ळें? हो विशय हांगा क्लिनिंगाचो. मागीर नो, तुमी कावन्सिलर रेजोल्युशन घेतला म्हणटा नो झोन हे ते, आनी आमी आयकता की ब्लॅक झोन म्हणजे गार्बेज आसूंक जायना. जे ब्लॅक स्पॉट तुमी गार्बेजाचो काडला थंय तुमची गार्बेज उखललेली वयता, थंयसर आनी चड घाण जाता. सो ते रेजोल्युशन घेतल्या तेजें कांय ना. सो हे रेजोल्युशन तुमी 4-15 जाणां ती बायलां बसतात, तेका सांगतात तुमी कितें, तेंकां नो झोन आमी रेजोल्युशन घेतला म्हणून. रेजोल्युशन घेतल्यार बरें आसा, बाकीचे रेजोल्युशनां घेतल्यार ती करा मरे. मार्केटाचे जे सॅनिटायझेशनाचे फीज आनी बाकीचे आसा पळय ते करा मरे तुमी. तुमी जे गार्बेज वाडयल्या ते रेजोल्युशन सगळ्या कावन्सिलरांनी घेतला, ओपोजिशनांनी आनी थोडे रुलींग कावन्सिलरांनी घेतल्या, ते करा. हे कांय ना. हे फक्त हो आमदार आसा पळय, तो आमदार इनकॉम्पिटंट जाल्लो आसा आनी त्याचो जबाबदार फक्त हे लोक आमचे, कळ्ळें? म्हाजो सारको आरोप आसा. कारण तुमकां जर 35-35 वर्सां जर सेम फॅमिली जाय तुमकां, कळ्ळें, जाल्यार हे भोगचें पडटलें. आतां आमी हे वेंडर्स जोन, ड्रग्स पेडलर्स आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें आनी आतांय चालू आसा की अंदाधून वाटेर बसून सोरो पियेतात, कळ्ळें? कोणाचें विचारलें हें ना. मार्केटान लोकांक न्ही, बऱ्या लोकांक जावं बाकीचे जाण येता तांकां पांय दवरपाक जागो ना, कळ्ळें? सो सेकंड थिंग, आतां अशें वाडोवन येयले गार्बेज हे ते विशय जावन आतां